बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 15 तारीख, सद्याकाळाचो 28वो हप्तो, दीस बुधवार. आज आमी आविलाची सांत तेरेज हिचे फेस्त आचरण करता वा स्मरण. हो म्हयनो सुरू जात आसतना ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर आमी जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेज हिचे फेस्त केल्ले. आज आविलाची सांत तेरेज, लिसियाची सांत तेरेज फ्रांस गांवची, लिसिया आसचे फ्रांसांत. पण आज जे कोणाचे फेस्त आमी आचरण करता आविलाची सांत तेरेज स्पेन गांवची, आविला आसचे स्पेनांत. पूण ही दोगांय कर्मेलीत वडतीची, कर्मेलीत भितरल्यो माद्री. आनी हांकां दोगांकी पवित्र सभेचे दोतोर वा डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हूण परगटला. आता हे डॉक्टर ऑफ द चर्च बिरुद आसा पळया, ते सगळ्यांक तितले सुलाभायर मेळना. आता आमचे मध्ये दाक्तेर आसात, एक वखद दिवचे दाक्तेर आनी एक PhD जोडलेले दाक्तेर. आता PhD सगळ्यांक मेळटा की मेळना, ताका तितलेंच स्टडी करूंक आसा, रिसर्च करूंक आसा, तांणी बूक बरोवंक आसा, तेन्ना मात्र तांकां ती पदवी मेळटा. तशेंच पवित्र सभेंत जे कोणे क्रिस्ती शिक्षणाचेर, भावार्थाच्या सतांचेर गूढ अध्ययन करून आपुरबायेची दोतोन दिल्ली आसा, शिकोवन दिल्ली आसा, तांकां पवित्र सभेचो दोतोर डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणलें बिरुद फावो जाता. आनी हांवें म्हळें तांतून ह्या आविलाची सांत तेरेज आनी जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेज हांकां हें बिरुद फावो जाता. आता पवित्र सभेंत सुमार 30च्या चड पवित्र सभेचे दोतोर म्हणलें बिरुद जोडलेले सांत आसात. आनी तांतून केवल 4 स्त्रियो मात्र. आता त्या 4 स्त्रियां पैकी 2 ही जावन आसात, आविलाची सांत तेरेज आनी जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेज. तर तुमकां कळटा ह्या 2 स्त्रियांचो महत्व कितलें आनी तांची देणगी कितले म्हूण. तर आज आमी ह्या आविलाच्या सांत तेरेजाचे स्मरण करता. ह्या पाठतळार आयचे वाचप आमी वाचया आनी उपरांत नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 11, वळी 40 तावन 40 पर्यंत. जेजू म्हणा लागलो, हाय तुमकां फारिजेवानो, वट्ट लावांचो, सादा बसो आनी सर्व आल्या पाल्याचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात. पूण न्यायनितीची आनी देवाच्या मोगाची तुमकां पर्वा ना. हें तुमी करीजैस आसले, पूण तेंय तुमी सोडचे न्ही. हाय तुमकां फारिजेवानो, सिनेगोग सभांनी तुमकां मुखल्यो बसका जाय आनी पेंटेंत लोकांन तुमकां सलाम केल्यार तुमकां बारीच खुशी. हाय तुमकां, तुमी स्मारक गुर्तू नातलेल्या मेल्ल्यांच्या फोंडा बरी. ते फोंड म्हणून कळनासतना लोक तांचे वयल्यान गुड्डावन चलता. तितल्यार शास्त्रे भितरलो एकलो ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, तुवें अशें उलयल्ले वरवीं आमकांय तूं अवमर्याद करताय. ताका जाप दिवन जेजू म्हणा लागलो, हाय तुमकां शास्त्र्यानो, वोवंक तांकां नातली वोजी तुमी लोकाचेर घालतात,
पूण तुम्ही जावन त्या ओज्यांक एक बोट लेगून लावंक फुडें सरनात. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोव निबडीनो, आयच्या वांजेलांत जेजूची कठीण उतरां आमकां आयकूंक मेळटात. तो म्हणटा, हाय तुमकां फारिजेवानो, इंग्लिशांत वो टू यू फॅरिसीज, वो टू यू लॉयर्स. आता हाय तुमकां वा वो टू यू म्हूण जेजून सदांय म्हणचें आमकां आयकूंक मेळना. पूण केन्ना जेजू असली कठीण उतरां उलयता ते रागान न्ही, बदलाक आपणच्या इश्टा पासो तूं बेजाराय पावून उलोवची उतरां. पळय, आमी कोणा एकल्याक जोर करतना रागार जावन कठीण उतरां उलयता. पूण जेजू हांगासर ही उतरां उलयता आसतना तसल्या रागान न्ही, बगार आपणाच्या इश्टाक जागोवच्या त्या एका बऱ्या उद्देशान. ह्या फारिजेवांक तो यमकोंडाक लोटून घालते ना, बदलाक तांची काळजां शेळमुडी जाल्यात, तांची काळजां शेळेल्यांत, तांची काळजां दड्ड जाल्यान आनी तांची काळजां पोकळ जाल्यान. त्या देखून तांचे वयल्या मोगान आनी मनी ही सुदरून दीत म्हूण तांचें बरेंपण आशेवन जेजू ही कठीण उतरां आज उलयते आसा. आमी इल्लो गुंडाई नियाळ करूंक प्रयत्न करया. वडतलावांचो सदाबाचो आनी सर्व आल्या पाल्यांचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात, पूण न्यायनितीची आनी देवाच्या मोगाची तुमकां पर्वा ना. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार तुमी सक्कड रिती रिवाजी पाळतात. नोवेनां घेतात, तेर्स म्हणटात, इस्मोल घालतात, वाती पेटयतात. पूण हे सक्कड खंयच्या कारणा खातीर करीचे? नीज उद्देश ह्यो रिती पाळचे फाटल्यान कितें आसात ते तुमकां कळीत ना. तुमी रुली रेग्रो पाळतात, पूण मोग तुमच्या काळजान ना. यू फॉलो द लॉ बट लूज लव. तुमी भायल्यान तुमची ताटां, प्लेटी, कप्पां नितळ करतात, पूण तुमच्या जिवितांत भितरल्यान भरला हंकार, तुमच्या भितरल्यान भरला एका रितीचो मोसोर, एका रितीचो कोडू अनुभव. आनी तुमी तुमचेच विशयी चिंतात सोडून हेरा विशयी न्हय. आनी हे न्हय मात्र फारिजेवांची काणी मोगाळ भोवन निबडिनो आमची जण एकल्याची जिणी. आमी इगर्जेक येता, डोनेशन दिता, इस्मोल घालता, नोवेनान भाग घेता, पूण आमच्या काळजांत ग्राज्य दवरनासा, कोबरो करता. स्वार्थ आमच्या काळजांत सदांच जळते आसा. आमी बारीच धार्मीक म्हूण दिसून येवंक पुरो, पूण जेजू आज आमकां विचारते आसा, तुजी थंय दयाळाय खंय आसा? न्यायनीत तुज्या जिवितांत पळोवंक कित्याक मेळना? मोग कित्याक तुज्या जिवितांतल्यान पयस जाला? ह्या सवालांक आमी कसली जाप दिवंक फावो वा कसली जाप आमी दिवंक शकता? आमी हर एकल्यांनी नियाळ करून पळोवचो जाल्लो विशय. आतां आज आमी आविलाची सांत तेरेज हिचें स्मरण आमी करता. आनी तिचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तिच्या जिवितांत जेजूची ही उतरां नीज जावन पळोवंक मेळटात. हांवें दळचो तिचे विशयंत तुमकां मोठव्यान विवर दिला. 16व्या शेंकड्यांत स्पेनान ती जियेल्ली. स्पेनान, आविलासचे स्पेनान. आनी त्या वेळार
भायल्या रितीचो धर्म पाळच्यांत लोक बारीच मग्न आसलो. न्हय मात्र लोक इवन भितर कोवेंतांत मागणे सुकनातलें व्हड व्हडू कोवेंतां आसलीं, पूण ह्या कोवेंता भितर जिवच्या व्यक्ती थंय इल्लोसो उजो आसलो. उर्बानांतली शेळिल्ले. आनी असल्या संदर्भार आविलाची सांत तेरेज तसलें जिवीत जिवच्याक नाकारता. तिका केवळ मागणे म्हणचे नाका आसलें, बगार तिका मागणे जावंक जाय आसलें. हातूनचो तफावत मुखार भोंवून निबडिनो. आमकां सकाळां मागणे म्हणूंक जाय, सकाळीं सांजेर मागणे म्हणूंक जाय, कुटुंबाचो तेर्स म्हणूंक जाय, पूण आमकां कोणाकी मागणे जावंक नाका. त्या देखून आविलाची सांत तेरेज म्हणटा, प्रेयर इज नॉट थिंकिंग मच बट लविंग मच. मागणे म्हळ्यार चिंचे न्ही, मागणे म्हळ्यार मणमण म्हणचे न्ही, बदलाक मागणे म्हळ्यार मोग करचो. प्रेयर इज नॉट थिंकिंग मच बट लविंग मच. जे कितें आज जेजू ह्या फारिजेवा थंय पळयता, तिणें तो वळच्या इगर्स मातेन पळयल्लें. तोळच्या लोकांक हे रिती रिवाजी पाळणं पुरो जाल्लें. पुरो जाल्लें जाल्यार देवा थंय नीज संबंध बांदून हाडूंक तांकां नाका आसलें. आनी असल्या संदर्भार आविलाची सांत तेरेज नवसरणी हाडूंक प्रयत्न करता, बदलावन हाडूंक प्रयत्न करता. न्हय गालाटो करन, न्हय तूं तशें हूं अशें म्हणून जजमेंट पास करन, बदलाक ती नवसरणी हाडटा पयलें तिच्याच जिविता मुखांतर, तिच्याच जिविता मुखांतर. पळया, ती कोवेंताक सर उरल्या वेळार थंयसर कोवेंतांत जायतीं सिस्टरां आसलीं. ते कोवेंत म्हणच्या कितें ऑर्फनेज म्हणून येता. कित्याक म्हळ्यार जायत्यो चलयो त्या काळार बरी सैरीक मेळनातल्या वेळार कोवेंताक भरती जाताली. आनी ग्रेस्त कुटुंबांतली सयत. आनी ह्या कोवेंताक सेरवल्ल्या वेळार तांकां थंयसर तांचें काम करूंक सर्वंट्स आसले, कामाची आसलीं. सो ग्रेस्त कुटुंबांतल्या चलयांक तांचे कामाचे आसलीं जाल्यार दुर्बळ्या कुटुंबांतून आयिल्ल्यांक कोणी नातलें. सो थंयसर कोवेंता भितरी ग्रेस्त दुबळो म्हणलो तफावत आसलो. आनी ग्रेस्ताची कितें करतालीं म्हळ्यार जायतो वेळ पार्लरांत चॅटिंग करन वेळ करसी जाली. आयिल्ल्या विजिटर्सांक मेळोवन थंयच गजाली करनासलीं. मागणे ना, मौन ना, कोवेंताचें जिवीत ना, बदलाक संवसारी जिवीतच कोवेंता भितर आसलें. असल्या संदर्भार आविलाची सांत तेरेज म्हणटा, ना, असली जिणी म्हाका नाका. असली जिणी जिवच्याक हांव कोवेंताक आयिल्ली न्हय, त्या देखून हांव सुदारण हाडटां. सुदारण हाडटा कशें? ती कोवेंतांतून भायर येता आनी एक नवेंच कोवेंत उक्तें करता. आनी थंयसर हें सुदारीत कर्मेलीत जिवीत जिवंक ती प्रयत्न करता. मागणे मुखांतर, खालतेपणा मुखांतर आनी मागणेच्या स्पिरितान ती जिवीत नवसरता. वय मुखार भोंवून निबडिनो. हेरांचेर बऱ्या वयर बरकुटी म्हणले बरी, रुली रेग्रो तापचाकी ह्या फारिजेवान आईच्या वांजलान केल्ले बरी. आविलाची सांत तेरेज कितें करता? जेजूचे हे कुरीस, जेजूचे हे कश्ट आपूण जावन वोवंक सुरू करता. आपूण जावन वोवंक सुरू करता. बदलावनय आनी एकल्याच्या जिवितांत सुरू जावची, बदलाक बदलावन आपणातावन सुरू जायचे म्हणून ती पेसाडटा आनी तसलें प्रयत्न करता. भोंवून निबडिनो, मुखारून आमी गेले जाल्यार जेजून सांगचें आनी एक उतर आसा. वोवंक तांकां नातरलीं वोजी तुमी लोकांचेर घालतात, हाय तुमकां शास्त्र्यानो, पूण तुमी जावन त्या वोज्यांक एक बोट लेगून लावंक फुडें सरनात. सांत तेरेजाचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार तिच्या जिवितांत जायतो विरोध तिका अनुभव करूंक मेळ्ळो.
थिओलॉजियन्स देवशास्त्रीच तिचेर दुबावले. ती कोणा लागीं कन्फेशनाक वेताली, कुमसार जावंक वेताली, कोणा लागीं आत्मीक निर्देशनाक वेताली, तेच तिचेर उपराटले. कित्याक जे कितें मागण्यांत तिका अनुभोग मेळटाले ते तांकां नातले आनी त्या देखून ते अनुभोग वैगी नेंगी म्हूण पारखूंक तांकांच कश्ट जाताले. आनी ह्या वेळार तिचेरच दुबावताले. पूण म्हाका भोव न्हू बडीनो, जे कितें तिणें सुदारण सुरू करूंक वा हाडूंक प्रयत्न सुरू केल्ले पळया, तिचे तावन ती विचलीत जाली ना, ती कोडू जाली ना. बदलाक हर एक विरोध, हर एक केण्णी तिणें मोगान स्विकार केली, हास्त्या तोंडान स्विकार केली. एक पोटी अशें कोवेंत बांदचे खातीर ती एका गाडवाचेर पॉयंट करून वेताली. गाडवाचेर पॉयंट करून वेताना कितें जालें, ती निसरून पडली. पडले वेळार तिच्या लोबाक माती जाली, ती लिगायली. तेन्ना ती म्हणटा, अरे हांव तुज्या कामा खातीर बायसर नायिल्ली, तुवें कित्याक अशें हांवें पड अशें केलें. ताका जेजू म्हणटा, तिका एक जेजूचो ताळो आयकता आनी जेजू म्हणटा, हीच जावन आसा म्हज्या इश्टांक हांवें चलोवची रीत. म्हजे इश्ट म्हणलेंच तांकां सक्कडी सुलाभ आसता, सूख आसता म्हणून अर्थ न्ही. हांव तेडे पटे म्हज्या इश्टांक अशेंच चलयतां. तेन्ना हास्त्या तोंडान सांतेरेज म्हणाले, त्या देखून तुका इल्लेशे इश्ट आसचे. पळया, त्या कश्टांत सयती, त्या दुखींत सयती, त्या नालिसाईंत सयती सांतेरेज जोग करूंक पावली. हें जावन आसा नीज पवित्रपण, नॉट परफेक्शन. बदलाक जेजू थंय खरी इश्टगात. त्या देखून म्हाका भोव न्हू बडीनो, पवित्रपण म्हळ्यार, सांतीपण म्हळ्यार, धार्मीकपण म्हळ्यार रूल इरेग्रो आसा तशें पाळचें न्ही. रूल इरेग्रो पाळच्यांत 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स जोडचे न्ही. बदलाक आमची काळजां मोग म्हणल्या त्या उज्यान पेट अशें सदां जळती दवरची. भोव न्हू बडीनो, आज आमी एका काळार जियेती आसा. धार्मीक आचरणांक चड महत्व आसा. आमी कोणाक एकलो बावार्थी म्हणटा, सदांय इगर्जेक आयलो जाल्यार, नोवेनाक सुकन आसतना एटेंड जालो जाल्यार, खंयसर सक्कड रेतीर चलता थंयसर मुक्तल्या बांकार तो आसा जाल्यार, पूण ताचें मोगाचें जिवीत आमी पळयना. दयाळ्याच्यो करण्यो आमी मोतीक व्हरना. आमी आज ट्रॅप ऑफ होली एपियरन्सेस म्हणटा, म्हळ्यार जे कितें भायल्यान बऱ्यान दिसता तसलें मात्र पवित्रपण, सांतीपण म्हणून चिंतचें आसा. पूण आज सांतेरेजाचें फेस्त आमी आचरण करतना सांतेरेज म्हणटा की भायल्यान जें कितें सोबीत दिसता तें सांतीपणाचें लक्षण न्ही. बदलाक भितरली नवसरणी, इंटिरियर रिफॉर्म, भितर तावन बदलावन हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. त्या देखून तिणें एक आपुरबायेचें मागणें बरयल्लें आसा, लेट नथिंग डिस्टर्ब यू, लेट नथिंग फ्रायटन यू, गॉड अलोन सफायसेस. भायल्यो खंयच्योच संगती तुका डिस्टर्ब करिना जावं दी, भायल्यो खंयच्योच संगती तुका भियोवचे बरी करिना जावं दी. उडास्तवर देव एकलो मात्र पावता, देव एकलो मात्र पावता. त्या देखून म्हाका भोव नडपडिनो, आमी तो तसो हो असो इगर्जेन तशें वाड्यान तशें अशें दुरसोवच्या की आमची इगर्ज, आमचो वाडो, आमचे कुटाम, आमची समाज बरी जायत जाल्यार पयलें आमची जिवीत बदलुया. लेट्स फर्स्ट रिफॉर्म आवरसेल्व्स. पवित्रपण न्हय आवाजांत आसचें, बदलाक पवित्रपण आसचें मौनपणान. पवित्रपण न्हय हेरांक दुरसोवच्यात आसचें, बदलाक
पवित्रपण जिवीत नवसरच्यांत आसचें. नवसरणी म्हळ्यार नवें सुदारण हाडच्यांत आसचें. तर मुखार भोवन निवडिनो, जे कितें जेजू आज हाय तुमकां म्हणटा हें आमकां एक वेकअप कॉल जावन दी. तुमी हॉटेलांनी रावल्ले वेळार थंयसर तुमकां विचारतात कितल्या वेळार वेकअप कॉल दिजे म्हणून. सकाळीं 5 वरार 6 वरार म्हणून तुमी सांगलें जाल्यार त्या वेळार ते तुमकां रिंग दितात. कशें आमी अलार्म दवरता पळया तशें हॉटेलांनी हें वेकअप कॉल आसता. तशें जेजू आज आमकां ह्या कठीण उतरा मुखांतर एक वेकअप कॉल दिते आसा आमी जागे जावच्या. म्हजो भावार्थ, म्हजो धर्म हांव कित्या खातीर पाळटी आसा? सवयेक लागून वा मोगाक लागून? म्हजें जिवीत करेक्ट करच्या की हेरांचें जिवीत करेक्ट करूंक हांव वद्दाडटां गी? हेरांचे कश्ट हेरांची जडाई सोसूंक हांव मुखार आसां गी? वा म्हज्या उतरांनी करण्यांनी चिंतनांनी तांची जडाई आनीक हांव जड करतां? सर सांतेरे जसो स्पिरीट आमी आपणावया. मोगळा जेजू, म्हाका केवल मागणें म्हणचे बरी करिनाका. बदलाक हांवेंच मागणें जावच्याक म्हाका आदार दी. 100% परफेक्शन जोडूंक हांवें प्रयत्न करिनासतना तुजें हाजीरपण सोदच्याक म्हाका तूं आदार दी. म्हजो आत्मो मोगाचो जावं दी, सादो जावं दी, सदां तुजे खातीर जळतो जावं दी. आमेन. भोवन निवडिनो, हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. आयच्या किर्तनाचो श्लोक हो. खंडीत जावन मीठ केल्लो उदक पियेता. त्या देखून आमच्यो करण्यो न्हय हेरांतावन होगलीक जोडचे खातीर बगार सुमयतावन होगलीक जोडचे खातीर जावं दी. ही कृपा मागून हे कीर्तन आतां आमी मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा, हरी एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. सर्वेस्परा, हरी एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. फकत देवातय म्हजो आत्मो विशेव घेता, म्हजी राखण ताचे तावनूच येता. तोच म्हजें कडाप म्हजो आसरो, तोच म्हजें कोटें हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्परा, हरी एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. सर्वेस्पराच्या गोपान विशेव घे, आत्म्या म्हज्या तो एकलोच म्हजो बरवसो. तोच म्हजें कडाप म्हजो आसरो, तोच म्हजें कोटें हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्परा, हरी एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. तुमी लोकांनो देवाचो आसरो सोदा, सर्वय काळांनी ताचेर पातयेणी ठेवा. तुमचीं बोगनां ताका उगडा. सर्वेस्परा, हरी एकल्याक ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे तूं प्रतिफळ दिताय. मैमो बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपुद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन निवडिनो, ह्याच ऑक्टोबराच्या 20, 21 आनी 22 तारखेर म्हळ्यार पोरवां, सोमारा, मंगळारा आनी बुधवारा 3 दीस बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर, बिकनकट्टे मंगळूर हांगासर आमी ओएसिस 2025 रेतीर मांडून हाडल्या. आनी ह्या रेतीर असो विशय आसा जे कितें ह्या दिसांनी आमी नियाळते आसा तोच विशय
फुंकून पेटोवन जळतें दवळ. आमच्या जिवितांत भावार्थाचें केंड जर तें पालवून येते आसा, ताचेर गोबर मांडला, तर आमी तें फुंकून पेटोवन जळतें दवरूंक आसा. हो विशय ह्या पटीच्या नियाळ आसो. तुमकां समेस्तांक ह्या रितीर एक मोगाचें आपोवणें दिता. सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, येवच्या सोमारा, मंगळारा, बुधवारा सकाळीं 8:30 वरार ही रेतीर सुरू जाता. सांजेर 4:30 वरार ही रेतीर आखेर जाता. आतां कोण ही रेतीर दिता? ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड रातावन हांगासर आसतलो. सांगातच उडपी तावन मानदिक बाब डेनिस डेसा, मानदिक बाब चार्ल्स मिनेझस, कारवार तावन मानदिक बाब थॉमस फर्नांडिस, शिवमोगा तावन मानदिक बाब पियुस डिसोजा, मंगळूर दिएसीस तावन मानदिक बाब प्रवीण लिओ लसरादो, फादर जोसेफ मार्टीस, तशेंच आमचे आदले गवळी बाप अदीक मानदिक दोतोर लुईस पॉल्सोस, तशेंच आमचे कर्मेलीत याजक मानदिक बाब दीप फर्नांडिस, मानदिक बाब जोसी सिद्धकट्टे आनी मानदिक बाब प्रितेश क्रास्ता ही रेतीर चलोवन व्हरतात. पावलून तिमोथीक बरयलीं 2 पत्रां, तिताक बरयलें 1 पत्र. ह्या 3 पत्राचेर आमी हे नियाळ मांडून हाडल्यात. आपुरबायेची रेतीर मगळ भोवन बिडिनो तुमी सुकोवची न्हय. 3 दीस रजा आसा, तुमी ह्या रेतीरेर भाग घेवचें. 2 पराचें जेवण आसा आनी पार्किंगाक जाय पुरतो अवकाश आसा. तुमी येया, हेरांकी आपोवन हाडा आनी आमची काळजां ह्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान जळती दवरूंक प्रयत्न करया. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. बेनलिन एल्वी शलोबो ओमजोर तावन, किंबर्ली एन डिसूजा दुबाय तावन, तेरेजा दोरोती अरन्ना बेंदूर मंगळूर तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदीन डेनिस पिंटो पुत्तूर मंगळूर हाका सर्वीस पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग असो.